भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तन 20:70 आनी 1 वोळ 4 आमकां अशें म्हणटा. साम चॅप्टर 71 4. मोगाचें न्हू दीस जाणे सगळ्यांचो जावं दी. एक आशिर्वाद आसो दीस जायचे जाल्यार आशिर्वादीत करच्या देवा थंय आज नदर लावून रावूंक जाय. दीस आशिर्वादीत जायचे जाल्यार आशिर्वादीत करच्या देवा थंय आमी बळवोन जावन रावूंक जाय. देव आमचो आसरो. देव आमकां राखून व्हरता. देव आमकां सांबाळून व्हरता. देव आमच्या पक्षान आसा. तर म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी कोणाचेर नदर लावंक जाय. कोणाचेर विस्वास दवरूंक जाय. कोणाचेर पातयणी दवरूंक जाय. कोणाच्या आसऱ्या खाल आमी जियोंक जाय. ओन्ली जेजू जेजू जेजू. त्या खातीर उतार आमकां म्हणटा की साम 71:4 अशें म्हणटा की म्हज्या देवा निवार म्हाका नश्टाच्या हातांतलो अन्याय आनी जुलूम करतल्याच्या पासांतलो. आज म्हणटा नश्टाच्या हातांतलो एक प्रत्येक तर एक सकत आमकां हर एक दिसा सकयल घालीचे म्हूण चिंतून आसा. एक सकत हर एक दिसा आमच्या मतीन घडये घडये बेजारा हाडयता. म्हाका उडा आसा. एका 20 वर्साच्या तरणाट्यान एक दीस सांगली आपले टेस्टमनी म्हाका अजुनूय उडा आसा. ब्रदर हांव पारगांवांत पावलो शिकपा खातीर आनी त्या सुवातेर हर एक घडी म्हज्या मुखल्यान तेंते समास. हर एक घडी म्हज्या जिवितांत अस्कतकायची मोडां म्हज्या जिवितांत हर एक घडी लारां म्हणल्या बरें म्हाका मारना आसली. तवळ हांवें चिंतलें की इंडियान कितल्या बरें आसलें. म्हजी मम्मी डॅडी मागण्यांत आसली. आमच्या घरांत सदांच मागणें आसलें. सदांच देव बरें तेचें कुटाम. वर्सा 2 फावटी आमी रितीर वयतले. हांवें नाका म्हूण मम्मीक परतून म्हणलें की मम्मी हांव पाटी येता. मम्मी म्हणा लागली पुता इतले पयशे खर्च करून तूं गेलाय. तशें करचें सारकें न्ही. मागया आमी मागता हांव तुज्या खातीर पुता तांकल्यार सकाळीं उठ आनी इगर्जे वचून सुरू कर. ब्रदर हांवें स्टडीक वयच्या पयलीं हर एक दिसा त्या थंडान म्हणल्या बरी हांव उठ्ठालो आनी सकाळीं उठून इगर्जेंत वचून बसचें. थोडो वेळ हांवें सक्रामेंता मुखार खर्च करचें
आनी सोम्याक सांगचे की सोम्या तूं म्हज्या आदारा पाव. म्हजी थोडी इश्टां म्हाका मेळोंक सुरू जाली. बरो एक फ्रेंड सर्कलचो ग्रूप जालो. त्या सगळ्या फ्रेंड सर्कलान बेबदे पावून ड्रग्स आसता. ब्रदर, एक दीस आमी पिकनिकाक म्हूण वता आसतना तांणी म्हाका कोल्ड ड्रिंकांत कितें एक म्हाका घान दिलें आनी ते पियेचे परतून 3 पुटी हांवें ग्लास हाताक घेता आसतना कितेंय म्हाका भोगताले. 4थ्या पुटी सगळीं म्हाका म्हणूंक लागली की सगळें एन्जॉय करया, गम्मत करया आनी सगळीं म्हाका प्रोत्साह करता आसतना ग्लास तोंडा वेता आसतना कशें म्हणून कळीत ना ऑटोमॅटिकली म्हजो ग्लास फुटलो. हांव सरप्रायज. सडनली म्हजो मम्मीचो कॉल, पुता घरा पाटी वच. हांव सरप्रायज. म्हज्या मम्मी कोणें सांगलें? हांवें सांगूं ना. पुता घरा पाटी वच. ब्रदर, हांव सडनली म्हज्या फ्रेंड्साक दुखला रे व्होडना, बेजार जाला रे व्होडना म्हणलें. तांकां बाय म्हणलें म्हाका पोटान दुखता, म्हाका तांकां ना म्हणलें. नीप काण हांव घरा गेलो. ब्रदर, आनी जितली फ्रेंड सर्कलां म्हजी गेल्ली सुमार 11 जाणां, ती सगळीं कश्टाक सांपडली आनी भितर पडली. पुलिसान तांकां धरले एका कारणा खातीर. ब्रदर, ते लंब स्टोरी तेणें एक्सप्लेन करून सांगली कशें देवान म्हाका वाचयलें, कशें देवाच्या आत्म्यान मम्मी गायड केलें, कशें देवान म्हज्या हातांत असलो ग्लास फुटयलो मात्र न्ही म्हज्या हाताक कांय जावना, म्हज्या ओंटाक कांय जावना, म्हज्या तोंडाक कांय जावना. खंयचेच बादाक म्हाका नासतना सेफली म्हज्या देवान म्हाका राखून व्हेलें. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या तरणाट्या जिवितान घडली एक घडीत. तर म्हज्या मोगाचें न्हू तरणाट्यान हर एक सकाळी अर्दे वोर जेजूच्या मुखार वचून बसलेल्या वेळा त्या सोम्यान संकटाक, समस्येक, कश्टाक वळख जावच्या सुवात येता देवान ताका राखून व्हरूना गी. मोगाचें न्हू देव विस्वासी, देव दयाळ, देव काकुळटार. त्या खातीर रोमाकाराच्या पत्रांत 22:10 वोळ आमकां 9 अशें म्हणटा की पळया जण एकले रोमन चॅप्टर 10:9 म्हज्या फाटल्यान जण एकले उसान वो सकाळीचो वेळ आमी आराम करता आसतना देवाच्या उतरांत, देवाच्या सक्तेचेर पातयेणी दवर हो दीस आमी आराम करूंक जाय. म्हणया आमी जेजूचो सोमी म्हणटा, जेजूचो सोमी म्हणटा, तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार, तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसारशी आनी जाल्यार, देवान ताका मेल्ल्यांतलो आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हण, उठयला म्हण, तुज्या काळजांत तूं सतमानशी जाल्यार तुज्या काळजांत तूं तुका सडवण मेळटली, तुका सडवण तुका सडवण मेळटली, तुका सडवण तुका सडवण मेळटली. तुका सडवण तुज्या काळजांत तूं सतमानशी जाल्यार तुज्या काळजांत तूं सतमानशी तुका सडवण मेळटली. तुका सडवण कित्या काळजाच्या भावार्थाद्वारे, कित्या काळजाच्या भावार्थाद्वारे तुका देवाचे नितीवंतपण, तुका देवाचे नितीवंतपण तोंडाच्या उसारणेद्वारे, तोंडाच्या उसारणेद्वारे तारण तुका लाभता. तारण तुका लाभता. कित्या काळजाच्या भावार्थाद्वारे, कित्या काळजाच्या तुका भावार्थाद्वारे देवाचे नितीवंतपण, तुका देवाचे नितीवंतपण तोंडाच्या उसारणेद्वारे, तोंडाचे उसारणेद्वारे तारण तुका लाभता. तारण तुका लाभता. पवित्र पुस्तकच म्हणटा पवित्र पुस्तकच ताका सत मानतलो ताका सत कोणच लजेक पडचो ना. कोणच लजेक पडचो ना. पवित्र पुस्तकच म्हणटा, पवित्र पुस्तकच म्हणटा, पवित्र पुस्तकच म्हणटा, पवित्र पुस्तकच म्हणटा, पवित्र पुस्तकच म्हणटा पवित्र पुस्तकच ताका सत मानतलो ताका सत कोणच लजेक पडचो ना. कोणच लजेक कोणच पडचो ना. लजेक पडचो ना. कोणच लजेक पडचो वोळ ना. तेरा पवित्र पुस्तक सांगता, पवित्र पुस्तक सांगता, पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो सर्वेस्पराचे नाव उलो कोणच मारतलो लजे पडचो ना. कोणच लजेक पडचो ना. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो. हर एकलो तारण जोडतलो, हर एकलो तारण हर जोडतलो. एकलो तारण जोडतलो, हर एकलो तारण हर जोडतलो. एकलो तारण जोडतलो, हर एकलो तारण हर जोडतलो. एकलो
तारण जोडतलो हर एकलो तारण जोडतलो हर एकलो तारण जोडतलो हर एकलो तारण जोडतलो सोम्या जेजू या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या तुझ्या वेळार नावाची उसारणी करता असताना तुझ्या नावाची उसारणी करता तुझ्या असताना उतराची उसारणी करता असताना तुझ्या उतराची उसारणी आमका करता सुटका असताना आणि सडवण लाभोय आमका सुटका आणि सोडवण आमका लाभोय सुटका आणि सडवण लाभोय आमका सुटका आणि सोडवण सोम्या लाभोय जेजू सोम्या जेजू गुडाय तावन गुडाय तावन या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या हांव वेळार तुका उलो मारता हांव तुका उलो सोम्या मारता जेजू सोम्या जेजू गुडाय तावन गुडाय तावन गुडाय तावन गुडाय तावन या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या हांव वेळार तुका उलो मारता हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक म्हजो ताळो सोम्या आयक म्हजो सोम्या ताळो आयक म्हजो ताळो सोम्या आयक म्हजो म्हज्या ताळो विनवणेच्या ताळ्याक म्हज्या विनवणेच्या तुझे ताळ्याक कान चीन देव तुझे कान आमचे देव गुन्यांव तू मोनान दर्शी जाल्यार आमचे गुन्यांव तू मनात आमचे दर्शी गुन्यांव जाल्यार तू मोनान दर्शी जाल्यार आमचे गुन्यांव तू मनात दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात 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 सोम्या कोण वाचून सोम्या उरात कोण वाचून उरात सोम्या कोण वाचून पूण तुझ्या लागीं आसा बोगसाणे पूण तुझे लागीं आसा पूण बोगसाणे तुझ्या लागीं आसा बोगसाणे पूण तुझे लागीं आसा पूण बोगसाणे तुझ्या लागीं आसा बोगसाणे पूण तुझे लागीं आसा सोम्या बोगसाणे जेजू सोम्या तू जेजू जावन आसाय तू जावन आसाय बक्षितलो बक्षितलो दयाळ म्हजो सोमी दयाळ म्हजो म्हजो सोमी काकुळदार देव म्हजो काकुळदार म्हजो देव रचणार म्हजो रचणार म्हजो पोसणार म्हजो पोसणार म्हजो आदार म्हजो म्हजे आदार सर्वस्व म्हजे म्हजो सर्वस्व जीवदातार म्हजो जीवदातार हरका तुका सोम्या जेजू हरका तुका सोम्या महिमा तुका जेजू सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या हालेलुया जेजू हालेलुया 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 We हालेलुया praise and thank you, Jesus. We glory. We worship and praise you. तुका महिमा, तुका स्तुती, तुका होगळा. या सकाळच्या वेळार तुका आमी वंदिता, तुका आमी वाकळटा, तुका आमी दिनवासता, तुका आमी होगळसिता. तुझ्या तसलो दुसरो देवच ना, तुझ्या तसलो दुसरो धनीस ना, तुझ्या तसलो दुसरो आश्रोस ना, तुझ्या तसलो दुसरो भरवसो ना. तुझ आता, तुझ भरवसो, तुझ जीवदाता, तुझ रचना, तुझ बसना, तुझ आमचो जिविताचो सागर जावन आसा. हालेलुया हालेलुया. प्रेज जीसस. हालेलुया हालेलुया. दोळ्या आमच्या तांब्या गायनान भाग घेवन त्या सोम्याक आमी स्तुती करता आसतना दैवीक सगत सकाळीच्या वेळा आमी अनुभव करया. दैवीक पदवी आमी अनुभव करया. सकाळीच्या वेळा आमचो सोमी आमच्या मोदे आसा. तो तुका आज राखून व्हरता, सांबाळून व्हरता, सोलोवन व्हरतलो आनी सगळ्या वायटांतावन तो तुका निवारतलो. सगळी सांगाता म्हणून म्हणया वळा. जेजू म्हज्या देवा वै सुम्या जेजू श्रबाद्र मार्य नमक्रांतला कोरबा शंद्र मार्य नमक्रांतला जेजूच्या अमोलिक रगत आमच्या वळून उद्या वळा. दैवी सकत आमच्या जिवितांत देवाने उद्या वळा. जेजू तुझ्या अमोलिक रक्तान आमकां नितळ कर, तुझ्या भाग्यवंत रक्तान आमकां नितळ कर. जेजू आज आमची काकूत कर, आमचे दाय दखय. जेजू तुझ्या दैवी सत्यान आज आमकां भर म्हज्या जेजू. तुझ्या अमोलिक रक्तान आमकां नितळ कर म्हज्या जेजू. तुझ्या स्पिरितान आमकां भर म्हज्या जेजू. जेजू धाड तुजो सकत आमच्या जिवितांत आयज प्रत्येक प्रेसराचो दीस सोलोवन व्हरून आमकां राखून व्हर, सांबाळून अवघडतां अनावतां विरारतां बेसरतां सगळ्या वायटांतावन तूं आमकां राखून व्हर. सगळ्या वायटांतावन तूं आमकां राखून व्हर. खंयसर वसो सोम्या तुका सोड आयच्या दिसा. तुज्याने आसा उतरां सासणी जिविताची, तुज्याने उतरां सासणी जिविताची सोम्या. वै सोम्या जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा. सगळे विश्वासान म्हणा. जेजूच्या पातयेनी दवर म्हणया आमी. वै सोम्या जेजू तुजे लागीं आसा सोमिया, म्हाका जिवीत दिवचे खंयसर वसो सोम्या आयच्या दिसा.
예수야 아스가 보러 말았어 तुझ्या लागी असा सोमिया म्हाका जिवीत दिवचे तुझे लागी आसा सोम्या जीवी दिवचे उता तुझे लागी आसा सोम्या जीवी दिवचे उता सोम्याचेर भरोसो दवरल्या या तरणाट्याच्या जिवितांत सोम्यान अवघडा पडोवंक दिलें गी अनाहुता पडोवंक दिलें गी जावं फुरो म्हज्या मोगाच्यान आमची भुरगीं खंय सांपडला आमच्या कुटुंबाक खंयचो एक सांदो सांपडला जस्ट एंटायर फॅमिली सगळे कुटुंब जर देवाचेर विश्वास दवर देवाचेर वदवून देवाचें बळवून जावन तूं रावताय अवघडा पडचो तुज्या भुरग्याच्या जिवितांत देव थंय पाटी काडटलोच आदलोन पडच्या त्या पुताच्या जिवितांत देव नीट उबे करून हाताक दंतो चलयतालो कित्याक देव विश्वासी हर एक दीस फुरपूर नासतना थीर रावया फुरपूर नासतना आमी थीर रावया म्हज्या मोगाच्यान घेवया देवाचे उतार या सकाळीच्या वेळा प्रत्येक तरान रोमाकाराच्या पत्रांत 22:12 ओळ 1 आणि 2 एकडी वाच्या रोमन चॅप्टर 12 वर्स 1 and 2 एकडी वाच्या आमी तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयल्ले व्हड काकुळतीचो उगडास काडन हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानता तसले एक पवित्र आणि जीवे बलिदान जावं तुमकां तुमी देवाक समर्पण दी जाय एक काणी म्हज्या मोगाच्यान आमी आयकला ल्हान आसतना कन्नडा मिडियमाक गेल्ल्यांक जण एकल्यांक एक बरें एक गायन कळीत आसा धरणी मंडला म्हण बरें कांतार कळीत आसा थंय 2-3 विशय आमकां अपुर्बायेन आयकोंक मेळटा म्हज्या मोगाच्यान ती काणी परतून एक्सप्लेन करता इल्लेशें म्हज्या मोगाच्यान गोरवां रानाक सोरोंक वेतात म्हज्या मोगाच्यान गोरवां रानांत सोरोन वेता आसतना सांज जाता आसतना एक गाय पाटी उरली गाय शिरकाली वागाच्या तोंडा मुखार कितेंच करूं की जावना वाघ मुखार आसा गाय मुखल्यान आसा वाघ म्हणा लागलो की वे म्हजें खाण जावन आसा खून रगत तुज्या कुडीन आसा आनी पुष्टी मास तुज्या आंगांत आसा वेळ म्हजो हो जावन आसा तुका खावचो गाय थंयच बसली आनी दोळ्यांत ती तुका गळोवंक लागली आनी म्हणा लागली की म्हाका ल्हानशें वासरू आसा म्हाका ल्हानशें वासरू आसा ते खरगाते आसा जर आतां केल्ले वयसला कितें जालां म्हणजे कांय कळीत आसचें ना आनी तें पळयतली कोणूच ना एक रिक्वेस्ट हांव तुज्या लायक करता एक म्हाका कळीत आसा तूं सोडचो न्हय भुकेल्ल्या घसाक हांव मेळ्ळा तूं सोडचो न्हय आज एकच हांव तुज्या हंबली रिक्वेस्ट करता म्हज्या वासराक एक पडी दूध दिता आनी तें बरें समजून आनी हांव पाटी येना म्हूण सांगून येता तेन्ना वाघ म्हणटा की हें जायना कशें पाती येवचें ते बरें उतार आसा की कन्नडा अपुर्बायेन आसा ते कोंकणींत हांव सांगता सतत जावन आसा म्हजी आवय बापय हे गाय म्हणटा वाघाक सतत जावन आसात म्हजी आवय बापय सत जावन आसात आमच्या कुटुंबाची सर जाणां सताची जावन आसा जाल्यार सतच जावन आसा म्हजो देव म्हज्या देवाक मेचवो नासतना हांव म्हजे कुटुंब जावनी कुटुंबांतले सांदे जावनी आमच्या देवाक मेचवो नासतना केदीस आमी जियोंक ना आमच्या देवाक आमी मेचवो नासतना केदीस जियोंक ना आमच्या देवाक मेचवोच्या बरी जियेला हे तूं पातयेवन घेते वयसला म्हाका एक पुटी म्हज्या वासराक मेळ पाटी येवंक म्हाका एक अवकाश दी सतत जावन आसा म्हजी आवय बापय सतत जावन आसा म्हजी कुटुंबादारां सतत जावन आसा म्हजो देव म्हज्या देवाक मेचवोच्या बरी मेचवानांतल्या बरी
आम्ही केदीस जिवंक ना, आमच्या देवाक मेचवोवच्या बरी आम्ही जियेल्या. वाघ म्हणटा हांव तुज्या उतराचेर पाती येता आनी तूं वसूंक दिता आनी हांव वेट करता. गाय गेली आपल्या वासरा लागीं म्हणटा म्हाका पाटी वसूंक जाय आनी हांव तुका मेळोवंक केदीस येना आनी केदीस येना. म्हजे दीस मुक्ताले. वासर म्हणटा कित्याक म्हणल्यार हांवें वाघाक भास दिवन आयला. म्हज्या एक पटी म्हज्या वासराक मेळटाली आनी हांव पाटी येताली. जाता तितलें तूं दूद पिये आनी मुखार तुका आसरो म्हजो ना जाल्यार तुका हांगा आसली दुसरी गोरवां आसा, जानवर आसात, ती तुका आदार दिताली, ती तुका आसरो दिताली. प्रत्येक तरा वासरू आवयच्या सांगाता हक करता, आवय वासरा हक करता, दोळ्यांतल्या दोगांय जाणांच्या दोळ्यांतले दुकां गळटात. म्हज्या मोगाच्या न्हू तशेंच ते आसल्या गोरवांक सांगता की मुखार आयल्यार म्हज्या वासरा म्हज्या हांडी नाकात या लोटी नाकात, पाटी आयल्यार खोंडे नाकात, तुमच्याच बरी सांबाळा. सगळ्या आदेवस मागता. गाय परतून दिल्ले उतार पाळच्या खातीर रानांत त्या गुहे लागीं वेता आनी रानांत वचून त्या गुहे मुखार रावून एक पटी भोव मारता, हांव आयला. वाघ भायर येता. वाघाक एकच पटी शॉक जाता. कोणी म्हणी पाटी येतात की दर्या एक गाय जानवर इतके इमानदारीन पाटी येयला जाल्यार हांवें गायेक खावयेत की, गायेक खावयेत की हांवें ना. गाये मुखार येवन म्हणटा की तूं एक सताच्या वाटेन चल्ले. देवा मानवान त्या भरी तूं जीवन असे दिल्ले उतार परतून तूं फाटी आयले. तुका खावन देवा मुखार पाता करच्या बदला हांवच जीव काणी येता म्हणून त्या व्हडल्या दोंगरार थावन वाघ सकयल उडोवन आपल्या जीव काणी येता. म्हज्या मोगाच्या ही एक काणी भोव अपुरबाची काणी. दुसऱ्या आनी तिसऱ्यांत आसतना कन्नडा मिडियामान दरळी मंडला आयकला जावं फुरो. अपुरबाईची एक काणी. ही गाय परतून आपलो जीव ती दिवंक आयली. जसे देव अब्राहमाक म्हणटा की अब्राहम अब्राहम तुज्या पुता इसाकाक तुवें बली दिवचें. देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेल्ले अब्राहम म्हज्या मोगाच्या न्हू, देवाच्या उतरा प्रमाणे पातयलो अब्राहम म्हज्या मोगाच्या न्हू, इसाकाक त्या सुवातेर दोंगरार व्हरता बली पेटोवंक. इसाक विचारता डॅडी सगळें आसा, बापाय सगळें आसा, बली काय आसा? तेन्ना अब्राहम म्हणटा की बली देवच दितालो. देवच देवच देवा मानता त्या बरी अब्राहम जियेलो. लास्ट आपल्या पुता बली पेटोवंक देवान दिले की ना. एक भावार्थाचो बापाय जावन इश्टेंतच अब्राहम उरो ना की. म्हज्या मोगाच्या न्हू आमच्या जिवितां आमच्या आवय बापाय कितले भास आमी दिला, कितले भास आमी पाळल्या. आज प्रत्येक कासारा जिवितां हे बायल आपल्या घोवाक भास दिता, घोव आपल्या बायले भास दिता. खंय आमी पाळल्या, खंय आमी पाळल्या. भास भासूच जावन उरली की त्या देवा मुखार, त्या आल्तारे मुखार, त्या साक्रामेंता मुखार दिल्ले उतार आमी पाळल्या की. प्रत्येक तरान ही गाय वाघाक म्हणटा की दिल्ले उतार पाळी नासतना रावची मनीसच हांव न्हय. मेचवोचो ना म्हजो देव. दिल्ले उतार पाळी नासतना रावची उतारच म्हजे न्हय. मेचवोचो ना म्हजो देव. हे काणी जावं फुरो, हे जानवर जावं फुरो. म्हज्या मोगाच्या आज आमी इल्लेशे चिंतून पळोवया. साक्रामेंत, आल्तार, जिवंत जेजू विटनेस जावन आमच्या मदें आसलो. आज खंय आसा ती भास? दिल्ले उतार पाळी नासतना देव आमकां मेचवाते आसा की. दिल्ले उतार पाळुया, देव आमकां मेचवतलो. आज भुरग्यांनो कितल्याय रितीन तुमच्या आवय भास दिला हातार हात दवरून मम्मे मम्मीन त्याच आवय सगळे भांगार तुज्या खातीर दवर. त्याच आवयन गरज आडावगान तुका दिला जावं फुरो. त्याच हांवें जाग्याच्या लॉनकान बापायन सगळें तुका दिला जावं फुरो. तुका बऱ्या हुद्द्यार तांणी पावयला. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज दिल्ली भास आमी पाळल्या की. दिल्ली भास आमी पाळल्या की. एक घडी ते कन्नडा कांतार असले वयसर बरोयकन पळय. ह्या काळार बायबल आमकां रेफरन्स करता. अब्राहमान प्रत्येक तर देवाक दिल्ली भास पाळूंक गेलोच आनी पाळ्ळीच तेणें. देवान
थंय तावनी सारवार केलें. म्हज्या मोगाचेर जर आज देवा ते विश्वास रावल्या वयसल्या देव हर एक कडेन मेट्टा तुका सांबाळून व्हरता, मेट्टा तुज्या आदाराक येता. त्या खातीर आयचे दिसा कशे आमी संवसारी मनशां खंयच्या ते मोस केला वयसला आज आमी सोमेले बक्षणे मागया, ताची काकूत मागया. देव पळयतलो एकलो आसा, देव पळयतलो एकलो आसा. ताका मेचवोच्या बरी आमी जियोवया, ताका मानता त्या बरी आमी जियोवया, ताका मानता त्या बरी आमी कामाक आसता वेळार कामां थंय जावं फुरो, म्हज्या मोगाचेर बिजनेसान जावं फुरो, आमच्या वैवटान जावं फुरो, ताका मानता त्या बरी जियोवया, ताका मानता त्या बरी जियोवया. म्हज्या मोगाचेर आज जावं फुरो आमी खंय कामार आसा जावं फुरो खाली बसाच्या दोळ्या मुखार मात्र गी बसाच्या दोळ्या मुखार मात्र गी आमी सगळे वेगवेगळे एक्टीव काम करता. ते गेल्ल्या तक्षा आमच्या संवसारांत, आमच्या चॅटिंगान, आमच्याच मोबायलान, आमच्याच कॉलिंगान आमी बिजी रावन आमचो टायम पास करता आसता गी पळयतलो देव न्हय गी उडास दवरया आनी देवा मानवंता बरी आमी जियोवया. ताचो प्रतिफळ ह्या संवसारांत आमी जोड घेवन पावतले हांव. आमेन. एकडी म्हज्या मोगाचेर आमच्या दोळ्या धांपया आनी मागया वेळार मोगाळ जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार आमचे जिवीत आमी तुका समर्पित करता आसतना येसुम्या आज काकळूत कर तुजी दैवी सकत आमच्या जिवितान वताय. सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान आज म्हाका नितळ कर. सोम्या जेजू तुका मानता त्या बरी जियो आज म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा दी. आयसीयूंत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मरणाच्या तणीर असल्या, लास्ट स्टेजीर असल्या, पिडेन वळवळटल्या कश्टा वळत चल्ल्या तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर. हर एक दिसा सोम्या तुजेर पातयेवन तुजेर वंदून तुझ्या उतराचेर पातयेवन दीस आराम करता आसतना आज कोणा खातीर मागता म्हणला ताका जणकला राखून व्हर, सांबाळून व्हर. आवराद्वारी विपरीत पावसाद्वारी पिडेन कश्टाक वदळाक सांपडल्या भावणेची काकूत कर. प्रत्येक तरां इस्रायल इतर राष्ट्रांक राखून व्हर, सांबाळून व्हर. सोम्या जेजू सगळ्या वायटांत निवार. सोम्या जेजू हे सोम्या झगडे झूज विंगड तिचे विपरीत पदवेतां सुटका आनी सडवण लाभय. तुझ्या भुरग्यांक राखून व्हर, तुझ्या भुरग्यांक सांबाळून व्हर. सगळ्या वायटांत निवार. सर्गीच्या दैवी शक्तीन, सर्गीच्या दैवी पदवेन, सर्गीच्या ग्रेस्केन तुझ्या भुरग्यांक आज भर अभिषेक कर, नॉयट कर म्हणून तुझ्याले परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचेर आज सांजेर विशेष आराधना सांजे 7 जावन 9:15 वरां पर्यंत सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्राइस्ट काउन्सिलिंग आसचेना. ह्या आराधनाक सोमीची सकत अनुभव करया. म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक शनिवारा सकाळी 9 वरां तो सांजे 4 वरां पर्यंत एका दिसाचे आउटरीच ज्ञान आश्रमात ह्या जाग डिकन्स आनी टीम त्या स्वता चलोवन व्हरतले. प्रत्येक येया सोमेची सकत तुमी अनुभव करया. तशेंच देवाक मानवंत्या बरी, देवाक मेचवोच्या बरी जिवीत आमी जियोवया. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक काम नातिल्लें आनी तो कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. कितलें काम सोदल्यारी ताका काम मेळनातिल्लें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी सदांच उसार नाशिल्ली हांव. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक चिजू लागीं आमी कळनासतना ताका एक काम फावो कर देवा म्हणून हांव सदांच मागोन आशिल्ली. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी ताका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 94 verse 22. पूण सर्वेस पोर म्हजें कोटें, म्हजो देव म्हज्या आसऱ्याचें कडाप. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या वणयेची साक्ष दिवंक आशेता. ती
ती म्हणटा म्हज्या वणयेक भुरग्याचें देणें नातिल्लें आनी एक भुरग्याचें देणें फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी सर्व कुटुंबादारां कळनासतना मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां आच्या पितरान म्हणल्यार बरी म्हज्या वणयेन एका चेडवा भुरग्याक जल्म दिला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या वणयेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 127 वर्स 3. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें कुशीचें फळ ताचें दान. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमकां आमच्या नेटीव प्लेसाक वचूंक आशिल्लें आनी म्हज्या गोवाचे हेल्थ इश्यूज आशिल्ले द्वारे हांव इल्ल्याशा कंतीन आशिल्लीं. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन आमी नेटीव प्लेसाक वचून बऱ्या रितीन शाबितायेन फाटीं आयल्या. येदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121 वर्स 8. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाल. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या अंकलाची साक्ष दिवंक आशेता. तशेंच आपल्या भाऊजीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भाऊजीची आनी अंकलाची भलायकी बरी नातिल्ली. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी एकूटाम जावन उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी भावार्थान दिंबेर पडोवन मागोन आशिल्ल्या. आनी तशेंच आतां देवाच्या दयेन म्हज्या अंकलाक आनी म्हज्या भाऊजीक बरी भलायकी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या कुटुंबादाराच्या जिवितांत केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6 वर्स 4. परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय.